Ulitani mogachi, ulitani mogachi, gachi, tinwashi kalsa, ukam moda, tanya, ukam moda, tanya, berida. Sonia Kurji Stuti, Sonia Kurji Stuti, Tunduri Janada, Gita Gita, my mama Deva, my mama Deva, Baba, Jashi, Uriyaje, Inwashi Garza, Imona, Daniatu, Imona, Daniatu, she's so much as so much she's so much yes, Tacha Bursa Paina, Yang Povicham, Ruti, Mando, Povicham, Ruti, Mando, Moga, Chachi, Dinwashi Garza, Moda, Dania, Moda, Dania, so Padra Geta, Bokshi Purpat, Sergi Kurpakshi Purpat, Sergi Kurpat, Chitne Mugache, Dinwashi Gaza, Okatimo, Dinwashi Gaza, Okatimo, Purida, Dinwashi Karza, Uka Imona, Dinwashi Karza, Uka Imona, Tanya,
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोवे असू. शांती तुमचे सोवे असू. मग भाऊ बहिणीनो, जेजूच्या आप परगटण्याचे फेस्ताचो दाबा जो आम्ही करीत आसा आणि या दिसा आमच्या दियेसीसींत करीत आसा ताका परगट मान करूंक तुमच्या रस्त्यांनी सुम्याक आपण वरून तुमच्या सोलोंक आमी खुशी व्हरता. आपण वरून सोम्या करोस आमचे तावन खुशी व्हरता आणि सर लोकां तावन खरो मान लाबोवन दी आणि आमचे गन तो वाडोवन दी म्हणून मागया. नितळ काळजान हे बलिदान भेटोवच्या खातीर तुमची पदकां वळखून घेवया आणि बोगसाणे मागया. Sumia, Sumia, Sumia,
आमेन. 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 प्रार्थूया. देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नेकेत्राच्या उजवाडान सगळ्या परसांक तुझ्या एकल्याच पुताची वळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी बावरतान वळखोंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजो महिमेवंत मुखामळ रूप पळोवंक निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या समयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. उठ, परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. पळय, पृथ्वेर अंकर विस्तरला आनी राष्ट्रांचेर काळोख, तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता. ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळ्याशी. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिस लाय. सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस थावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या धुवांक हांडीर बसोवन हाडटात. हें पळोवन तूं परजळीत जातली. तुजें काळीज उडटलें आनी रुंद जातलें, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वळटली. राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली. करी हिंडाहिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली. मिदियानाची आनी एफाची तारून करी. भांगर आनी दूख हाडून शेबा थावन सगळीं येतलीं आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतलीं. देवाचें उतर हें. तुझे मुख सर्वेस्परा पडता. राष्ट्रा तुझे मुख सर्वेस्परा पडता. देवा, नीतिवान फैसलाची देणी तुझ्या रायकोर सांगशील ताका नीत कर सांगतिका अशें तो तुझी परची नीती सांगता. दुबळ्या धाकट्या न्याय नीतिकार सलो तुझे मुख सर्वेस्परा पडता. ताच्या दिसांनी न्यायनीत फ्रेती सत्य संसार शांती शेकाशी. तो एका दर्याता दुसऱ्या दर्या पार युफ्रेटेस न्हयेता प्रिथमेचे अंतपर्यान राजवट चलो. तुझे मुख सर्वेस्परा
Să porta, să stră, duce oca, serve spor, să porta, să stră. São Paulo'nu Efesgarank बरेल्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो, तुमच्या हितापासत देवान एदीवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हणून तुम्ही आयकून आसू येत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत नातुल्लो हो गुट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मार्फत भाग्यवंत धर्मदूतांक आणि प्रवाद्यांक उगडलो. होच तो गुट सुवार्ते मार्फत देवासोवे हेर जातीची देवाच्या दायजाची सहवारीस्तारां. ही तेच अनेकच कुडीचे सांदे ख्रिस्त जेजूतय देवान दिल्ल्या वासावण्यांनी ती वांठेली. देवाचे उतर हें. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. उदेलने ते ताचे नेकेत्र आमी देखले आणि ताका नमस्कार करूंक म्हण आमी आयल्याव. सर्वस्पोर तुमचे सौ असो तुमच्या प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता सौम्या जेसू जुदया प्रांत्याच्या बेतलेहेम शहरांत जल्मलो. कवळू हेरोद रासवट चलयतालो. जेसू जल्मल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, सुदेवांचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें ते नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्याव. हे आयकोन हेरोद राय सगळो घाबरलो आनी तेच परी सगळे जेरुसलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकाच्या शास्त्रांक सांगाता आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, सुदेयाच्या बेतलेहेम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांत्याच्या बेतलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकुल अति ल्हान न्हय, कारण तुजे तान उपसतलो एक फुडारी इस्रायलाक मुजे परजेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयले आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टी पडली वेळ घडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेतलेहेमाक धाडले म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रायेन सोदना करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांव वचून ताका नमस्कार करीत. रायाचे उतर आयकून ते भायर सरून गेले. तेदवा उदेताना तांणी पळयलें नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतालें ते आनी शेकी बाळो कसलो
त्या जाग्या वयर वचून रावले ते तांकां दिसलें. नखेत्र पळेवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मोरये सांगाता देखलो आनी सर पडोवन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्ती करून तांणी ताका अर्पिल्यो काणिको, बंगार, गुंप आनी रक्ताबोळ. पूण हेरोदी चडशीं तांणी फाटीं वचनाय म्हूण देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिली. देखून दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्तातही म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी सबार फावटी आमी मळबा कुशीन पळयत आसा. ऑगस्टाच्या 23 तारखेर चंद्रयान 3 हाणें चंद्राचेर पांय तेंकले आनी चंद्राचे कितें घडटा ताचे विशयांत फोटो धाडले. कालच्या दिसा भुमीतावन धाडलेलें आदित्य L1 हे लाग्रांज पॉइंट म्हणले कडेन व्हरून सुमार 29 लाख किलोमीटर पयस भारताच्या विज्ञानिनी व्हरून दवरलें. विविध आकाशकायांतावन आसच्या त्या गुरुत्वाकर्षण शक्तीच्या सत्तेतावन एकत्राचे समतोल आसचो जागो तो. चड कांय इंधनाची गरज नासतना सवकास वा ताच्या भोंवारी सुर्या भोंवारी चलच्याक सूर्य आनी चंद्र देव म्हणून ताका आराधन नमस्कार करचे, सूर्याक नमस्कार करचे. आतां विज्ञानी ते देव न्हय, तांची आमी परीक्षा करयेत, तांचे फोटो काडयेत म्हणून सवकास आमकां सांगते आसात. आनी जानेवारीचे 1 तारखेर आनी एक लॉन्चिंग जाला PSLV ह्या वेहिकला मारिफात C-58 ब्लॅक होल्स हाचे विशयांत तजवीज करूंक. विज्ञान दीस वेताना एक नखेत्र सगळें उलपन नाश जाल्यार सगळें तें पडलें जाल्यार कोलॅप्स जालें जाल्यार थंय तावन कितें विकिरण सकत भायर येता आनी कशी ती उजवाडाक सयत गिळून सोडटा, सक्की गिळून सोडता. तसले ब्लॅक होल्स आसात, तांची सोदना करूंक, तांचे तावन ती विकिरणाची सकत कितली तें पारखूंक भारतान आनी एक धाडिल्लें आसा. मळबा कुशीन आमी पळयत तें आसा. आनी आज हेचो वांजेली आमकां परत मळबा कुशीन पळोवंक सांगता. उदेंतीचे जाणटे ते मळबा कुशीन पळोवन आसले, पूण तांकां तांच्या पवित्र पुस्तकांची माहित आसली. तशेंच इतर बरोवप्यांनी बरयलेलें भोवशा ताणें खंडीत समजून घेतलें. जुदांतावन एक राय उपजतलो म्हणून, एक नखेत्र उपजतलें म्हणून गणन पुस्तकान सांगलें. भोवशा तांकां इल्लोपणी ताचो जळक, ताची जळक मारली आनी त्या काळार तें दिश्टीक पडलें नखेत्र कसलें जावयेत. थोड्या खगोळशास्त्रज्ञांनी सांगच्या प्रमाणे तें गुरू आनी शनी ग्रहाचे समागम ती लागींच आयिल्ल्या वेळार ते लांब नखेत्र कशें दिसलें म्हणून. 2 ग्रहां, गुरू ग्रह बॅबिलोन घरांचो देव आनी शनी जुदेवांचो गुर्तू, अशें जेंतील आनी जुदेव सांगाता येवचें हें दृश्टांत म्हणून आमकां विज्ञानिनी सांगिल्लें आसा, प्रत्येक जावन क्रिस्तांव विज्ञानिनी. आनी आज हेच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें सांव पावलो एफेसकारांक बरोवन सांगता, एक व्हरतो गुटू म्हाका उगडावपो केला. हेर जातीच्यांक, जेंतिलांक, जुदेवां सांगता 6 वारेसदार करचे म्हणून देवान निर्धार केला.
आणि आम्ही समेस्तांनी जुदेवानी आणि हेर जातीच्यांनी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जावचे आणि त्या दायजाचे वारेसदार जावचे म्हणून ताणें निर्मेला आमकांय जुदेवांच्या ते भाग आमकां मेळटा म्हणून ताणें आमकां समजयला. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, उदेंतीच्या रायांनी मळब पळयले मात्र न्ही, ते रायाक जुदेवांच्या रायाक सोदून गेले. हांगा कितेंय घडलां नावाल म्हणून आनी सोदना करीत जेरुसल्याक पावले रायाच्या आस्थानाक. आनी थंयसर तांकां राय जल्मल्लो मेळोंक ना, तरी पवित्र पुस्तक उक्ते करच्याक शास्त्री मेळ्ळे, याजक मेळ्ळे. तांणी भायर येवन तें नेकेत्र पळोवंक मोन करूंक ना. तांणी पवित्र पुस्तक वाचलो आनी दापून दवरलो. पूण सांगलें मिका प्रवादीच्या पुस्तकांतली उतरां बेतलेमांत हो क्रिस्त जल्मतलो म्हणून. आनी ते परत बेतलेमाक वचून भायर सरून गेले आनी तांकां मेळ्ळो जेजू आनी ताका तांणी अर्पिलें भांगर दूंप आनी रक्तांबळ. आनी तसो अर्थ आमकां देवस्तुती समजयता. भांगर रायाक, दूंप देवाक आनी रक्तांबळ मरणाधीन जावच्या कुडीक. तो राय, तो देव आनी बलिदान म्हणून आमकां ही तिनी काणयो समजयतात. मुगाळ भाव भयणीनो, आमी ह्या दिसा प्रत्येक जावन नेकेत्र जेजू क्रिस्त म्हणून समजता. संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड. आतां आमकां मळबाक पळोवन नेकेत्रां पळोवन नवे आनी एकाय नेकेत्र दिसता म्हूण सोदची गरज ना. क्रिस्त म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड. आनी उगडापण ग्रंथांत सांगलेलीं उतरां जेजूस खरेंच ती शेळीच आनी देवूच त्या नव्या जेरुसलेमाचो उजवाड म्हणून. दुसऱ्या दिव्यांची गरज ना. आनी त्या उजवाडांत आमी चला जाय. ह्या संवसारांत तो उजवाड ताच्या उतरां मारिफात, ताच्या येवकरिस्ता मारिफात, ताच्या पवित्र सभे मारिफात, ताच्या मणयाऱ्या मारिफात आमकां लाभता. आज तर मोगाच्या भावांनी भयणीनो, क्रिस्त हांव संवसाराचो उजवाड म्हणलो आमचे नेकेत्र आमकांय तीन उतरां सांगता, तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणून. देखून आज आमी एकामेकाक नेकेत्रां, एकामेकाक जेजू सरशीन व्हरचीं नेकेत्रां. आमी जेजू सरशीन ताका आमच्या भावां भयणीक व्हेलें जाल्यार जेजू तांकां सगळ्यांक देवा सरशीन व्हरतलो, बापा सरशीन व्हरतलो. आनी बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आमकां सगळ्यांक सांगाता आरावन घेतले. आनी देवाचें राज थंयसर संपूर्ण जातलें. सो मी सर्वांक आमकां बापाच्या प्रभेन ओपून दितलो. आनी हें व्हडलें भाग आमचें. आनी देखून आज आमकां क्रिस्तांवांक लाभलेलें हें उगडापण हेरांक आमी समजयचें. तुमच्या गांवांत हॉरोस्कोप पळोवचें आसा. हॉरोस्कोप पळोवचें. तूं खंयच्या नेकेत्रांत जल्माला एक म्हणून. मेशा, वृषभा, मिथुना, कटाका अशें म्हणून वाराद भविश्या येतात. आमी खंयच्या म्हयन्यान जल्मून खंयचें म्हणून थोड्यांनी पळोवचें आसता. पूण आमचें भविश्य नेकेत्रांनी निर्धार करचें न्हय म्हणून आयचें फेस्त आमकां सांगता. आमचें भविश्य निर्धार करचें आमचे भितर आसलेल्या त्या प्रेरणान, आमकां दिल्ल्या त्या स्वतंत्रान, देवाच्या उगडापणान आनी तशेंच ताणें दिल्ल्या सत्य मारिफात आमी करचे निर्धार आमचे भविश्य रुपीत करता. आस्तावन एस्ट्रॉलॉजी वा ज्योतिषशास्त्राक मोल ना. नीज पत्येतेल्यांक, सोम्याक पत्येतेल्यांक ज्योतिषशास्त्राक मोल ना. मोल आसा फकत जेजू क्रिस्ताक, सगळ्या संवसाराच्या सडवंदराक. ताचें नांवच तें गॉड इज सल्वेशन, देव आमची बाचावी. ह्या आमच्या बाचावी जावन आसल्या देवाक मान करया आनी ताचे मारिफात ताच्या उजवाडान चलया. असो उजवाड घेवन आमी हेरांक परजळची नेकेत्रां जावन लोकांक ताचे थंय हाडया. आमचो बाबा तूं सारया, एकाच देवाक सत म्हणटा. सर बाप दिसत्या सर्व रचणार एकलोच पुत्र
घेतली आणि तो मनीस झालो रामकृष्ण हॉस्पिटल तका मुसार मारलो आणि तका निके पिलो आणि प्रमाणे दिसा आणि बापाच्या बसला Catholic, and म्हणता Amen. आमचो देव आमचे सैम घेवन आमच्या मध्ये आयला आणि मनशा सैंबाक सर्व सत्यांच्या की वंश बारला आमच्या मनशा सैंबाचे गण समजून घेऊन बापा लागीं जेजू सांगाता आता मागया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. उठ परजळीत जा, तुझो उजवाड आयला. सर्वेस्पराची महिमा तुझेर परजळता. सुम्याचे हातेर कशे परजळच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी बावडताच्या सतांनी आणि दैविक संस्कारांनी पोषित जावन प्रकाश बरीत जायशे आणि काळोख पयस करीशे आधार दी म्हूण मागताव. हेरोद राय घाबरलो. आमच्या राष्ट्रान क्रिस्तांव समर्थ आणि तत्वांतय आकांतून धर्म प्रसारूंक विरोध करची व्यवस्था आणि क्रिस्तांव धर्माच्या संस्थेचेर आणि व्यक्तींचेर अडकळी आणि बंदड घालचे निवारण जावं म्हूण मागताव. ज्योतिशांनी जेजू बाळकाक देखलो आणि नमस्कार केलो. आमच्या फिरगजेन देशजीन संभ्रामचे सक्रमेंत आणि भक्तीची आचरणा जेजूक देखूंक आणि नमस्कार करूंक आदार जावं. देशचो एवकरिस्त पुरशावा मारिफात सुम्याक परगट मान दिवंक आणि मोग परगटूंक फावो जावं म्हूण मागताव. ज्योतिषांनी आपली दिरव्यांची चिला उक्ते केली. इगज मात्याच्या आणि तिच्या बर्जेच्या बऱ्याक आमचे काळीज आणि मौन उक्ते जावं गरजेपुरती कुमक करूंक आणि ताच्या गरजाक फावो आदार लाभय म्हूण मागताव. आमचे मागणे ऐक. ज्योतिषांनी जेजू बाळकाक भांगार दूध आणि रक्ताबळ काणीक जावन अर्पिलो. पवित्र सभेत पवित्र स्नाना मरिफात लाभलेले दिरवे रायपणाचे याजकपणाचे आणि प्रवादपणाचे मोगान वळखून येशे आणि हाका सोबचे तशेले जीण जियेशे आणि सुम्याक महिमे हाडशे आमचीच जीण एक काणीक कशे भेटून आदार दी म्हूण मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. ज्योतिष दुसरे वाटदन आपल्या गावाक पाठी गेले. देवाचे उतार पवित्र सभेची शिकवण आणि आम्ही संभ्रमचे सक्रमेंत आमची जीण वाट बदलूंक सक्ष वाटेन चलोवंक आदार जावं ह्या मरिफात आम्ही सर्वांक प्रसारची खातेरा जावं म्हूण मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गीच्या बापा तुझ्या मुखार दवरलेली प्रार्थना आनी आमच्या काळजांत आसची हेर सगळीं तुका समर्पित हांव. जे कितें आमकां गरज आसा तें तुज्या दयेन लाभय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात. सर्व आमचे बापा ओ पुंजिता तुका
आमका सर्वंगीता सर्व साक्षी बाबा ओ वंदिता ओ दुर्गा ओ माया असवे आमका सर्वंगीता Sweet Baba, sweet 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 Baba, sweet Sita Om Jesus Pulpeti Paroti Saranche Sasni Chiri Tachi Luce Tanto Maita Am Jesus Pulpeti Paroti Saranche Sasni Chiri Tachi म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात की तुमच्या बलिदान आपल्या मनातले महिमे आमच्या सरस्व मानून घेऊ सर पदवेदार देव आमच्या मोगाळ बापा आज आमी तुका भेटोवंक भांगार दूप आनी गंधरस घेवन येवंक नाव बगार गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन त्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्त तुज्या पुताक आमी भावार्थान वळखता ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणाक घेता तर तुज्या पवित्र सभेच्या ह्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळ जावं बारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदर आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुझे सोडवणेचे शासनीक योजन उक्तें केलें आणि तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हणून दाखयलें अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमांत दिश्टीक पडलो ताचे अमरपण परजळ्ळें आणि ताणे आमचे सैम नवे केलें देखून आतां देवदूतां बराबर आणि सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता
सकाळी संसार पडला तुझ्या वर पाय. तू संगीत तू संगीत सर्व स्वराचे मी येतात आकाशे जय. तू संगीत तू संगीत बापा करोस तूं पवित्र आणि सगळी तुझी रचना तुका वखणता. आणि तू बापा करोस तूं पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपलेच कुशेन कष्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाताच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आणि म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासणीक काराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आणि समेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याचकी वर्गा बराबर एका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. हांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माये संगाती ती सुपोती बगेवन झुजे बगेवन दम दोतां आणि सर्व काणी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तुज्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणया. आमचो दिसपडटो ग्रासो जंतारी आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बुरवशान त्रेकल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुवातेर क्रिस्त प्रसाद वांची वेवस्था आसा. स्वयंसेवक याजकांक आपण व्हरतात. दया करून शिस्तेन आनी भक्तीन क्रिस्त प्रसाद सेवसो. सगळे मीस हजर जाल्ल्याने क्रिस्त प्रसाद स्वीकार करूंक आमी उलो दिता. ಪರಮ ಕ್ರೈಸ್ತ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಕ್ರೈಸ್ತ ಕಥೋಲಿಕರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ವಿತರಿಸಲಾಗುವುದು. ಇತರರು ದಯವಿಟ್ಟು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಸಲ್ಲಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ.
प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या बोमगाळ बापा विद्वाना बरी आज आम्ही जेजू बाळगत सैंबाच्या दोळ्यान पळोवंक ना तरी जिव्या पावर्तान त्यास जेजू उंड्या वायनाच्या रूपान वळखला आमचे भितर घेवन वेंगयला आणि आमची काळजां ताका भेटयल्यांत तेच परीं जिविताच्या सगळ्या गडीत आणि आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं मोगान तसो पटलाव करून जेजूची वाट आमच्या अक्रिस्ती भावा भयणीकी आमी दाखोवं शेकी एक देस आमी सगळीं सरकार ताच्या परजळान सुकेस्त जावन तुका दिन वसूंक पावो त्यास जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. देवान तुमकां काळोखांतली आपल्या विचित्र उजवाडाक आपयल्यांत तो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आनी तुमची काळजां भावार्थान बरवशन आनी प्रतिमगान तेर करूं. काळोखांत बुडलोलो संसार आज जेजू क्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवाडायता. तुम्ही विश्वासान ताचो पाटलाव करतात तर तुमच्या भावा भयणींक तुम्ही उजवाड जावच्याक तोच तुमचे क्रिस्ती जिवीत परजळीत करूं. नेकेत्राच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजूक उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोषान वळखिलो तशेंच हे संवसारी पैण समतस तो तुमकां रूप पळोवंक मेळ्ळो. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवेन सदांचो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
सो राय तू मुनशा सो इष्ट तू पाक्यांका स्रोत तू Eucaristantia, Jesus o mea. Tu canaman cărta mândita, Gini amci tu ca vedeta, Tu ce tau somia, vișevna leta. मनशा समोग केलोय मरणा पर्यान आमची तूं काण जालोय उंड्या रूपान पातक पक्षीले मीत मिरवोन सासनीक जिवीत दिले पुनर्जीवन कोणान Eucaristantia, Jesus o mea. Tu canaman cărta mândita, Gini amci tu ca vedeta, Tu ce tau somia, vișevna leta. उंडो जिवीत आसो सासनीक जिवीत दिवसो तुका खाता तो मरण पावसो ना ती आमकां सोम्या उंडो जिवीत आसो तुजे बागार सोम्या आमी जियेना Eucaristantia, Jesus सोम्या तुका नमन करता वंदिता Gini amci तुका
तुका पुजतात तुझे सशील नामो घेता आमची कन्फेसाराय सांगता स्वादी sacramenta स्वादी sacramenta Amen.
होगळप जावं तुका होगळप जावं तुका सोमिया जेजू होगळप जावं तुका होगळप जावं तुका होगळप जावं तुका सोमिया जेजू होगळप जावं तुका ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಒಂದೊಂದು ದಿನವೆನಗೆ ನೀ ಕೊಟ್ಟ ಜ್ಞಾನವು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯು ಶಾಶ್ವತವು ನಿನ್ನೊಡನೆ ಜೀವಿಸಲು ಕೈ ಹಿಡಿದು ನೀ ನಡೆಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಶಾಶ್ವತವು ಶಕ್ತನು ನೀನು ಭಕ್ತನು ನಾನು ತಂದೆಯು ನೀನು ಕಂದನು ನಾನು ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾ ಬಾಳಿನು ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾ ಬಾಳಿನು ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ
ತೊರೆದು ಮಲಗುವೆನು ನೀನವನ ರಕ್ಷಕನು ಹಾ, ನನ್ನ ಬಾಳ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನಿರಲು ಜೊತೆ ಕೇಡೆನ್ನ ಬಳಿ ಬಾರದು ತಾಯಿಯ ಹಾಗೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವು ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣ ನಿನ್ನ ತ್ಯಾಗವು ನೀಯನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವು ನೀಯನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವು ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವಾದಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವಾದಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ Dulong Jesu mo garudan, itlog mo malis ng sol. Ang Jesu inis na trauta, ang kasamar sa laita. Tache bagan her koraksan, sampun prit mo katulong. Tamso sangat ang tandita, mantunay mig mo gasol. Kaputaci ke divoti, kapluti sodaryoto, vecikat ng potlundarta, aplas raktan nanayta. Bapagditat ang kawapun, kurpe siyang netayta. Aplis rakmas ang kakawun, tancetay tuyek zata. Mogalis na Jesus omyan, sas na taon mo
boda sacramento साष्टांगमान करूया पूर्विल्या त्या रूपावरना नव्यो रीती आदार्या सल्वन्वेच्या असतक विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापा
जाऊ तुका होगळाप जाऊ तुका सोमिया जेजू होगळाप जाऊ तुका होगळाप जाऊ तुका होगळाप जाऊ तुका सोमिया जेजू होगळाप जाऊ तुका गौड्या बऱ्या इष्टा खऱ्या आराधन तुका गौड्या बऱ्या इष्टा खऱ्या आराधन तुका नीती दारा काकुत दारा आराधन तुका नीती दारा काकुत दारा आराधन तुका
ಪ್ರೇಮವು ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣ ನಿನ್ನ ತ್ಯಾಗವು ನೀಯನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವು ನೀಯನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವು ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವಾದಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವಾದಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಪರದಲ್ಲಿರುವ ಪಿತದೇವನ ಉನ್ನತ ನಾಮಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ ಭೂಮಿ ಆಕಾಶವ ಉಂಟು ಮಾಡಿದ ದೇವಾದಿದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷೆಗೆ ಪ್ರಿಯ ಪುತ್ರನ ಬಲಿ ಕೊಟ್ಟ ತಂದೆಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಿಪೂರ್ಣ ಪರಿಶುದ್ಧ ಪರಮೋನ್ನತ ಪರಮ ಪವಿತ್ರನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ Săracă Jimmy. Săracă जीवित दिलेल्या जेजू आमच्या आत्मिक भंडारा जेजू पिडेस्तांचे भलायके जेजू कष्टांतल्या सवकासाये जेजू पवित्र येवकारिस्तांत लिपलेल्या जेजू सर्गींच्या दायजा जेजू तुका आमी लालेताव जेजू आम्ही लालेवसो येवकारिस्तेक जेजू वाटेर आसा आमच्या मध्ये येवंक आसा गीत आमी गावया नामान तुका धन्य देवा नामान तुका रचणारा नामान पदवेदारा नामान आमच्या पोसणारा तुमच्या करतिल्यांत गीत सांगो इकरा
हांगासर हजरसच्या सर भक्तिकांक रुजाय फिरगस कुटुंबातर्फे मोगासो आनी मानाचो बरो येवकार मागता. हांगासर हजरसच्या सर भक्तिकांक बसकाची वेवस्था आमी मांडून दवरल्या देखून कितेंच घुसपूट गोंधळ करिनाकात. रुजाय कातेदळाच्या स्वयंसेवकांनी दिनच्या मार्गदर्शनाखात तुमची बसका स्वीकार करी जाय म्हणून विनंती करता. मोगाच्यानो नव्या वर्साक आमी पांय तेंकला. थोडी आमची मागणी विनवण्यो पवित्र येवकारिस्तांच्या जेजू समोर आमी दवरया. जेजू आमकां तूं उदार काळीज दी, उदार मोड दी. जेजू तूं आमचे मागणे आयक, ही जावं ती तुमची जाप तुमच्या काळजा मनान. या नव्या वर्सांत आमच्या भावा भयणीचो मोग करूंक जेजू तूं आमकां सकत दी. आमच्या आवय बापायक घरांतल्या मालगड्यांक गौरव दिवंक तुजें बेसांव तूं आमकां दी. आमची आलसाय सोडून चुरूक जावंक तुजी कृपा आमकां दी. मंगळुरांत कॅरिस्मॅटीक संचलन आरंभ जावन 9 वर्सां जाल्ल्या ह्या संदर्भार फेब्रुवारी जावचें कन्व्हेन्शन 22 तान 25 वर्षेर तूं फळादी कर. आमी प्रकृतीचो मोग करूंक, रूख झाडांक आयलशीं लावंक, तांचें पोशण करूंक आमकां आदार दी. कश्टा आकांतांत आशिल्ल्यांक कुमकेचो हात दिवंक आमच्या हातापांयांक तूं बळ दी. आमच्या समाजे विशांत बरें चिंतूंक तूं आमच्या मोतीक उजवाड दी. जेजू तुजी वळख नातल्या, तुजें नांव आजून आयकनातल्या लोकांक तुज्या विशांत सांगूंक आमच्या कुटुंबांतावन देव आपोवणी तूं फावो कर. ह्या नव्या वर्सांत सरू कश्टा अनवरांतलें तूं आमकां राखून व्हर. आमी येवजिल्लीं कार्यक्रमां सुमया तूं पोंताक पावय. ही सगळी आमची मागणी घालन जेजू तूं आमच्या लागीं राव, संगाता राव म्हूण सांगून नन्ना हत्तिराविरू ओ येसुवे हें गीत सांगको सो हें आमी गावया. ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ
ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು सोमी आमचे मध्ये येऊन असा सोम्या तू आमचे मध्ये ये सोम्या तू आमच्या कुटुंबात आमच्या घरात आमच्या वैयक्तिक जिवितांत तू ये म्हणून सांगून आम्ही मागया सोम्या आमच्या वाड्यांत आमच्या फिरगस कुटुंबात आमच्या देश जेत तू सदांच राव म्हणून सांगून आम्ही मागया सोम्या तुझ्या बेसावानी आशीर्वादाने आमकां बोर म्हणून सांगून आम्ही मागया आमच्या घरांनी असच्या प्रायस्त पिढेस्तांक सोम्या तू बुजय म्हणून आमच्या जावं ती मागणे या गेल्या त्या वर्सांत कोणाय की आमी दुःख येयलां जाल्यार तांकां भोगसूचें हें बरें मोन सोम्या दी म्हूण सांगून जावं दी आमचें मागणें व्हडा मानान आनी गौरवान रास रस्त्यार आमी पुरशांव करन आतां सोमी आमचे मोदें येवन आसा आमच्या लक्षिल्यान तो पाशार जाते आसा सोम्याक आमच्यो तकल्यो पागावन मान करया आमच्या देगेंतल्यान तो पाशार जाते आसा ताची ऊब आमी भोगया
पवित्र सक्रामेंतांत जेजू क्रूस हजर आसा आनी आमचे मुखार ह्या वेदीर हजर जाला. पवित्र स्वादीक सक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया. तुमच्या कर्तिलेंत संको 19 स्वादीक सक्रामेंता. सर्व आम्ही दयेकन बसया. आता देवाचें उतर वाचून ताचे दिसाचो संदेश दिता. मनादेक बाप बाजील वास वरकाडी पिरगजेचो विगार. देवाच्या उतरा खातीर एक घडी उबे रावयेत की. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. लुका जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू आनी ताचे शिस पयन करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाचे एक स्त्रीयेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही पांयां सरशी बसून ताची शिकवण आयकताली. पूण मार्ता जायती सरबाराय करच्यार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सोम्या, म्हजे भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडलां. हाचे विशयान तूं कांय खबरेर नाय मो. तिका तिके म्हजे कुमकेक येवंक सांग. पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें, मार्ता मार्ता, तूं सोबार सांगचे विशयान खंत हुस्को करनासाय. पूण गरजेचें एक मात्र मुरयेन बरो वांटो विसरून काडला आनी तिचे लागसो तो काडन व्हरचेनांत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भाव भयणीनो, कितलो आपुरबाय पुरशो आमी काडलो. तुमकां अभिनंदन म्हणा जाय. जेजून सांगली उतरां मार्काच्या एवांजेलांत हांवासोर 11:26 वड एकाच मनाचें जावन तुवें मागिल्लें मेळ्ळेंच म्हण चिंता म्हणून. आनी आज हांगासर आमी सांगता मागतना देव आमकां वाट दाखयता. पापा फ्रांसिसाचो मागण्या खातीर एक उलो हांवें वाचलो. स्पॅनिश भाशेन तो असो आसा, सिएम्प्रे adelante. इंग्लिशांत फॉरवर्ड, कीप मुवींग फॉरवर्ड.
मुखार मुखार वस तसो सांगता वे फॉरवर्ड रिक्वायर्स एनकाउंटरिंग क्राइस्ट सो दॅट वी मे एनकाउंटर हिम इन अदर्स मुखार वसाचे तर जेजूची भेट गर्स जेजूक भेटिल्ल्या वेळार हेरांतय जेजूक भेटोवंक साध्य हे वरास हे ग्रेट सिंपनी ऑफ प्रेयर मागण्याचे एक अपुरबाय कांतार या गीत जावन दी म्हणून बाबसाहेब आश येता देखून ह्या वर्साक पापा मागण्या विशीं 3 संगती सांगता निरंतर देवाच्या हाजिरेंत रावा देवाक सर्व संगतींनी अर्गां दिया आणि प्रेयर बी आवर रॉयल रोड टू होलिनेस बागेवन जिविताक मागणे राज रस्तो जावं दी भाव भयणीनो कन्नडा कवीचे एक उतरां म्हाका उडास येतात शिशुनाळ शरीफ म्हणून सोरुतुदे मನೆಯ माडू अज्ञान दिम म्हणून आमच्या भावार्थी घराण्याचे पाखे आज पवता माध्यम आधुनिकते सवलत्यो संसारी सुखा वाट्यो लेखावरतू राटावळी असले फातर आमच्या पाक्याक पडल्यात आणि आमकां थंय रावोंकय जायना जेवंकय जायना न्हिदोंकय जायना सक्कड धडपडोन तासात रस्त्याराक रस्ते थंय इडेन्स ना मोगरी बांदतना मागी येत गे पाद्र्यापा वा मागतना मोगरी बांद येत गे ड्रायव्हिंग करतना मागी येत गे पाद्र्यापा वा ड्रायव्हिंग हांवें मागतना ड्रायव्हिंग करी येत गे असली सवारां बरां विचारूंक बैसरल्या हांव थोड्यांक दोनी एकच वर्क इज वर्शीप जाला पूण हे वर्क इज वर्शीप म्हणूंक साध्य ना काम करतना मागयेत ते मारताक कळना मागतना काम कित्याक तेंय तिका कळना आमचे मदें आज मारताय आसा मरीय आसा जेजूय आसा तर मागणें म्हळ्यार कितें म्हूण जेजू लागीं विचारया कातोलीक पवित्र सभेत दोतोर न्हू 2590 आमकां सांगता सांजवान दामासिना कोट करता आनी म्हणटा मागणे एकल्याचें मन आनी काळीज देवाक उबारचें आनी देवातान बऱ्यो वस्तू विसारच्यांत आटापता देव निरंतर हर एका मनशाक मागण्या मुखांतर ताचे मुखार येवंक आपोवणें दिता वो देवा लागीं आमचो संबंद म्हणयेत मुरयेन बरो वांटो विंचून काडलो मारतान पाड वांटो विंचलो गी सांगलां गी तें सांगूं ना न्ही मुरयेन बरो वांटो विंचून काडलो ह्या दोगां मदलो हो तापावत आमी पळोवन सोनी स्पर्धोय न्ही ती दोगांय आमकां गरज मागणें संपूर्ण करिया जाल्यार जेजूक देवाक आयकोवचें चड गरजेचें सर्व आमचें काम वावर देवाची खुशी समजून केली तर तो संतोषच वेगळो यू डू द वर्क ऑफ द लॉर्ड डोंट फॉरगेट द लॉर्ड ऑफ द वर्क सर्व वावर बरोच सोमीस सर्वाचो धनी धनियाक विसरून वावर केल्यार मारता बरी गडबडचेंच घरांत जेजू येताना ताका तिणें इल्लें आयकोवचें न्हय गे जेजून मुरयेचें शिसपण होगळशिलें मारताचो वावर वायट म्हूण सांगूंक ना बदलाक जेजूक आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत पयलें स्थान दिजय म्हूण आमकां सांगलां बायलो आडंबर सन्मानावरणी भितरलो मनोभाव सारको करून घेवंक मागणें करता तो जेजूचो खरो सीस जाता मागण्यांत मावून गमाण दिवचें सोम्याक आयकोवचें मुरयेन विंचलें आमचे मागणें मारता बरी बायलो आडंबर फकत देखीक न्ही थोडे फावटी मागणें रुली नियमा मात्र पाळचें जाता आनी ताका रूसय ना मिठीय ना संपूर्ण गायाच्या फाटल्यानच आसतात मागणें मूग दिलें म्हूण येत पूण फळ झिरोय म्हूण येत गमान दिवन मावून रावन देवाचें उतर आयकोवचें आमची आशा अत्रेक संवसारी राटावळी मावूनाक घालून गमान देवातय व्हरचें चिसांचें मागणें गुटाण देव आमकां आयकता आनी पावता तर मागणें म्हळ्यार आमी अशें म्हणया गे देवाक आयकोवचें नियाळचें ताची खुशी जाणा जावची आनी त्या प्रमाणे जियोंक फुडें सरचें ब्लेस पास्काल म्हणटा हार्ट हॅज इट्स रिजन्स ऑफ इच रिजन नोज नथींग
काळजाची रादे मोती गुत्तुना मोती कळना तशेंच मागणें कित्या म्हणचे आमकां सबारांक कळना तर मागणें कित्या म्हणा जाय पवित्र आत्म्या लागीं मागया आनी पवित्र पुस्तकां सोदया पयले सुवातेर देवूच मागणें करून सांगता मागा सोदा बडया अशें मागा माथेवास आवस्वर कशें मागा जाय रोमाकारांक आवस्वर 12वी वळ बरोबर शांतीर जाया कश्ट आणवारामध्ये स्वस्तीक जाया मागण्यात थीर रावा एफेसकारां आवस्वर 18वी वळ तुम्ही सदांच मागणी करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा सर्व संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचे प्रेरण मागोंक सदांच लया दीस रात म्हणले बरी थिरासनीर मागा देवाच्या लोकां पासो सदांच प्रार्थिया कसल पिलिपिकारां बयलें पत्र आवस्वर 4 वळ कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आणि उपकारी मनान देवाक कळीत करा तिमोथी बयल्या पत्रांत सांगता सांपावल हांव वत्तायकन सांगता मागा म्हणून दुसरें कारण जेजूनच रेग्युलरली मागणें केलें ताणें आमकां देख दिवचे खातीर मागलां ताचे हातून आमी शिकचे खातीर मागलां जेजू दोंगराक गेलो जेसिमणी मळ्याक गेलो फांत्यार मागण्याक गेलो एकसुऱ्या सुवातेर मागणें करूंक गेलो सगळी रात ताणें मागणें केलें देखून लुकाच्या आवस्वर 18 पयली वळ म्हणटा धैर्य सुखय नासतना सदांच मागणें करी जाय म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून शिसांक मागणें शिकयलें मोगाचें तिसरें कारण कितें मागणें आमकां बोक्षिता आनी देवा लागीं संबंद आसा करता हेब्रेवांक आवस्वर 4:15 वळ आमचे अस्कत्या विशीं कोण वळयना तसलो श्रेश्ठ येजाक तो न्हय चवथें कारण मागणें देवाच्या वावरांत आमकां सावावराडी करता मागण्या वरवीं आमचे मारिफात देव ताची खुशी हांगासर जारी करता पांचवें कारण मागणें आमकां वायटा वयर पदवी दिता एफेसकारांक बयलें पत्र आवस्वर 12वी वळ आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्हय अंतराळ असल्या अधिकारी आणि अधिपदी विरोधी न्हय अंतकारी संसाराच्या राजत्वा आणि प्रभुत्वा विरोध देखून मातयो आवस्वर 6:20 वळ सांगता जागृत करा आणि मागा ताळणेन पडनाशें मागा मागण्या शिवाय सैतानाक धांवडावंक साथ देना 6वें कारण मागण्यान देवाची निरंतरी हाजरी आमकां जाता किर्तन 130:9 7वी वळ तुज्या हाजेरेंत हांव खंय म्हूण वचों खंय पळापळ घेवं तूं सगळ्यान आसाय पळया 7वें कारण मागणें आमकां खालतें करता खालतें जावंक शिकयता जाकोब आवस्वर 4:10 वळ देव सर्वांक मुखार रावता देव गर्व्या मुखार रावता सर्वांक न्ही देव गर्व्या मुखार रावता पूण खालत्यांक कृपा दिता 8वें कारण मागण्या वरवीं दैवीक अणभवाचे भाग मेळटा ते विशिश्ट भाग मागणी करतल्या मेळटा मागिल्लें मेळटना सगळ्यांक वरती साक्ष जाता देवाक पात येवंक सादी जाता 10वें कारण मागणें सरभोवते मध्ये बांद बांदता आपोस्तलांनी कृत्यां आवस्वर 2:2 वळ ते समेस्त सांगाता मागण्याक मेळटाले एकतार परगडताले वांटून घेताले दुसरें 11वें कारण दुसरें सगळें फेल जाताना मागणें एक मात्र आमकां जैत हाडटा उडास दवरा 12वें कारण मागणें आमकां मानसी सवकासाय हाडटा मागणें खासगी आसयत सामुहीक आसयत सांजू हांव वियांनी म्हणटा हांव ताका पळयतां तो म्हाका पळयता तेंच मागणें तें ताचें ध्यान म्हणयत आमी खासगी मागण्यान वाड जाय म्हणलें आमी ह्या वर्सा सडीत चिंतया मागणें पेल्या लागीं संबंद बांदता सन मदर तेरेसा ती म्हणटाली 1 वर साक्रामेंताच्या जेजूक ताच्या मुखामळार पळय नासतना दुर्बळ्या निराधारांच्या मुखामळार हांवें जेजूक पळोवन ताची सेवा करूंक जायना पेद्रू आरोपे जेजुताचो माझी मा वडील म्हणटालो संवसारांत भुकेल्लो मनीस आसता म्हणसर म्हजो येवकारिस्त संपूर्ण जायना पापा फ्रांसीस सांगता प्रेयर युनायट्स अस इट मेक्स अस ब्रदर्स अँड सिस्टर्स आमकां एकवटायता भाव भयणी करता देखून लेट अस नॉट ग्रो टायर्ड ऑफ नॉकिंग एट द डोर ऑफ गॉड
देवाचे बागील तापडूंक पुरो जायना जावं. In prayer, God keeps calling us, opening our hearts to charity. मागण्यांत देवूच आमकां आपयता आनी आमची काळजां उगडता. Jesus keeps knocking at our door. The faces of our brothers and sisters, in the faces of our neighbors, in the faces of those at our side, सगळ्या गरजेवरांची मुखामळां पळोवंक जेजू मागण्यांत आमची काळजां तापुरता. Papa Paul Francis परतून सांगता, God is present in every one of you, in each one of us. आमचे भितर तो आसा न्ही. देखून पाप साहेबान सांगलें, keep moving forward. Way forward requires encountering Christ so that we may encounter him in others. आमचे जोडलेले हात पळया, जोडलेले हात, आमची बोटां आसात पळया. पयलें ते हेब्बेराळो आमचे कितें अंगठो बोट म्हणटा ते आमच्या काळजाक लागीं आसल्यार तें धाकटें किरंगाळी बोट धाकटें देवाक लागीं आसा म्हणयत. आनी मोदें असलें बोट सर्गाक लागीं व्हरता. आनी तशेंच आमचें मुदये बोट आनी तशेंच आमचें तोर बेराळो आसा तर्जणेचें बोट, ही दोनी पेल्या हातीं संबंद हाडटात. तर आमी मागण्या हात जोडटा जाल्यार देवातय पेल्यातय मुजेतय त्या गायतय संबंद आसात. त्या कुशीक हांव, त्या कुशीक देव आनी पेलो. इगर्जेन जोडलेले हात पेल्या कुमकेक बोल्साक वचनांतर इगर्जेन मोडलेली दिंबी वडा मुखार खालतेपणान बागवाना तर मागण्यांत मोडलेली दिंबी गरजेवंता सेवेक बागवाना तर सक्रामेंता बागवाल्ली तकली हेरा मुखार खालतेपणाक तकसाना तर आमचे मागणें कितें जाता. इगर्जेन मागतेल्याची बिरमोत येताना गरजेवंतांतय कुमकेक धांवताना आस्पत्रेंत वळवळच्या पिडेस्तांक बुजयताना कुटुंबांतल्या प्रायवंत आनी पिडेस्तांची सेवा करताना बंदी जाल्ल्यांक सुटकेची वळख दिताना वाट चुकिल्ल्यांक पाटी हाडटाना आमी सगळीं क्रिस्तां सांगाता सोमकाताना मागणें खरेंच आमचे संबंद बांदता. परगांव गेल्ल्या वेळार उलोवन आसतना घरचो येजमाणी तो काम करचो बायल भुरगीं गांवांत सडनली म्हणा लागलो, फादर हांव भितर वचून मागणें करतां. 20 मिनटांनी पाटी आयलो. कितें मागणें गेलें? कांय ना पाद्र्यापा. मोबायल उक्तें गेलें, बायल आनी भुरगीं गांवांत मागतात, म्हजो कण हांवें शिकयलो, एकामेका पासत मागलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमची मागणी म्हणून कितलीं साधनां दिल्यात न्ही. आमचे व्हॉट्सॲप ग्रुप, वॉयस चॅट, गुगल मीट, व्हिडिओ कॉन्फरन्स, विविध ॲप आमी ओपन करून आमची कुटुंबाची सांदे ऑस्ट्रेलिया आसूं, कॅनडा आसूं दी, दिल्ली आसूं दी, आमी सांगात म्हणून एकाच वेळार मागी येत न्ही. आजपर्यंत आसता पिडेस्त सांदो आमकां सगळ्यांक वचोंक जायना. एकल्यांतय वचोन ते मोबायल ॲप ओपन करून ते मागताना सगळ्यांनी सांगाता मागी येत न्ही. पळया, माध्यमां उलोवंक मात्र न्ही, ती आमकां वापरूंक मागण्यांकी साध्य आसा. तेर्स, प्रेज एंड वर्शीप, इंटरसेशन हे दोळूच आमी मस्ताने करूंक सुरू केलां. पळया, मागा फादर, मागा ब्रदर, मागा सिस्टर म्हणटात. त्याच घडी एक घडी या आमी मागया म्हणून एक घडी आमी सांगाता म्हणून मागी येत न्ही. कित्याक लज दिसभर जेजूच्या हाजिरेंत रावया. एक आपुरबाय उपाय आमकां आसा. आमी 5 पोटी म्हणे हाजिरेंत खंडीत रावयेत. सकाळीं उठुल्लें बेड्डार बसून एक ल्हान समर्पण. सकाळीं ब्रेकफास्ट करून घेता, पयलें माग उपरांत माग. दनपार जेवणाच्या पयलें माग उपरांत माग. सांजेर जेवणाच्या पयलें माग उपरांत माग. राती बेड्डार बसले घडे एक घडी बस देवाक अर्घ्य दी, पातकांनी दूखदारांनी माग. 5 पोटी खंडीत मागताय तूं, खंडीत आनी खंडीत जावन देवाच्या हाजिरेंत तूं उरताय. पोप फ्रांसीस म्हणटा, पळया, मे दीस प्रेयर बी ट्रान्सलेटेड into solidarity to all. मागणें पेल्या तें उस्क्यान बरोवंक. तितून परत उडासा करता पाप साहेबान सांगिल्लें, सेम्प्रे आदेलांते, मुखार मुखार वसा, सोम्याक बेटा पेल्याक पावा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. आता आमच्या गवळी बापा संगी बहुपवित्र येवकारिस्तांतल्या जेजूक समर्पणाचे मागणे म्हणया.
करतले अंत सांगो दा सगळं आम्ही उभे राहूनचे आम्ही सांगता म्हणया पवित्र साक्रामेंतांत आजरसच्या आमच्या मोगाळ सडवणदारा आम्ही तुका नमस्कार करता मागण्यान तुझे समोर येता तुका वंदिता आणि आराधन करता बापाचे कुशेक कल्तिमान घाल मरयेचे उदरीन तो मनीस जालोय आणि आमचे मोदय जियलोय तुझ्या उतरा करण्यांनी तुझ्या बापाचो मोग आमकां कळीत केलोय तेच परी तुझ्या आणि आमच्या बापाक आम्ही एकवटच्याक आमकां मागोवंक शिकयले आणि आम्ही देवाच्या आणि पेल्याच्या मोगान जियोवच्याक माया मोगाचो उपादेश दिलोय शेकी आमचे पसत कुर्सार मरण पुनर्जीवन जालोय आणि नव्या जिविताचो दातार जालोय तूं परत येतलोय म्हणल्या बरवशान आमी उसंबळी दर्यांत पैण करच्या तारवा बरी ह्या यात्रेक संवसारांत फुडें चमकता आनी तुज्या येण्याक अद्रेकता मोगळा जेजू फाटल्या सगळ्या वर्सांत तुवें आमकां सर्वांक बऱ्या भलायकेन आनी धीर भावार्थान सांबाळून व्हेल्ले खातीर आनी आमच्या मागण्यांक कान दिवन आमकां सर्वांक तुज्या आशिर्वादान कुरपे देण्यांनी भरले खातीर आमी तुजो उपकार पावता ह्या नव्या वर्सा तुका आमी आमचें समर्पण करता आमचे येशूच्या गवळी बापा तुझे कृपेन बर आणि आसा केले गवळी येवचन सफळ कर आमच्या सर याजकांक धार्मीक भाव भयणी तशेंच लायक मुखेल्यान तुका समर्पित करता आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक संध्याक आमी तुका भेटोवन दिता आमी हर एक मागण्यांक तुज्या मोगाची ऊब साकोवंक आनी पेल्याच्या सेवेक तुका साथ दिवंक आमकां प्रेरीत कर आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांग्यांक पवित्र पुस्तकाची सतां आनी माऊल्या दिसपडते जियोवंक आनी आमी सर्वांनी एकवट पासाची हातेरां जावं तुजी कृपा लाभय आमच्या भुरग्यांनी तशेंच युवा जाणांनी वायट सक्तींक फाट करून वावरतान आनी मागण्याच्या स्पिरितान वाडाशें कर आमच्या प्रायवंतांक आनी पिडेस्तांक बरी भलायकी दी परगांवांत आशिल्ल्यांक तूं रख आनी सांबाळ आमच्या दियेसीचे अभिवृद्धी खातीर विविध रितींनी कुमो करून आसच्या समेस्त भाव भयणींक तुज्या आशिर्वादांनी भर आमच्या दियेसीच्या सर फिरगजनच्या गवळीक परिशदेच्या सांद्यांक तुज्या कृपेन भर आमी समेस्तांनी देवाच्या उतरांतावन प्रेरीत जावन मागण्याची करी हातेरां जावन ह्या संवसारांत तुजे शांतीचे आनी माया मोगाचें राज बांदूंक तशेंच सेवेच्या संगतपणान मिसांव वावर करूंक आनी येवंक आसच्या ससनाच्या राजांत तुजे सवें बापाक आनी पवित्रत्म्याक निरंतरी वाखणूंक फावो कर आमेन येवकारिस्तांतल्या जेजूचो आशिर्वाद जोडच्याक तयाराय जावन येद्या व्हडा सक्रामेंता गीत आतां गावया Sir
प्रार्थुया. ये देवा बिची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय सासणाच्या सासणा. सर्व आम्ही एक घडी भर बसया. आता ड्रग्स विरोध जागृती अभियान विजेतांक बहुमान मंगळूर दिएसेसींत कुटुंबाक समर्पिल्ल्या 2020 आनी 23व्या वर्सा सप्टेंबर 1 तारीखे तावन 30 तारीखे पर्यंत ड्रग्स कोटावन नेगारिया जिविताक पटलोवन दर्या म्हणल्यार ध्येया काल ड्रग्स विरोध जागृती अभियान भोव अर्थभरीत आनी भोव यशस्वी रितीन चल्लें. दिएसच्या गवळीक परिशदे सांगता दिएसच्या कुटुंब आयोग, शिकपा आयोग, भलायकी आयोग, युवा आयोग आनी सामाजीक संपर्क आयोगाच्या संघटना काल हे दिएसचे अभियान मात्र सगळे वर्स पिरगजांनी आनी संस्थांनी चलोवन यशस्वी जाला. आतां विजेतांची नांवां वाचून सांगता म्हणना दिग्बाप अनिल फर्नांडीस, कार्यदर्शी सामाजीक संपर्क आयोग. गवळी बापा लागीं इनामां वांटच्याक विनंती करता. पयलो स्पर्धो नारो स्लोगन स्पर्धो विजेत कोंकणी नारोंत आयडा लोबो इन्फंट जीसस चर्च मोडंकाफ. इंग्लिश नारो स्पर्धो एबिल रेबेल्लो सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च निर्मार्गा. भोवमान घेवंक आसचें त्या करून फुडें घेवचें. दुसरो स्पर्धो रील वा मोटो व्हिडिओ स्पर्धो. पयलें भोवमान रौनक एंड टीम इन्फंट जीसस चर्च बंटवाळ. दुसरें भोवमान एल्रिक लिवियन डिसिल्वा एंड टीम सेंट लॉरेंस चर्च बोंदेल. तिसरो स्पर्धो घोषणा सोवे सेल्फी स्पर्धो अंतो विजेत ट्विन डिसोजा मायदे देवस पुत्तूर. स्पर्धेच्या फलितांशाविषयी सटीक माहिती DCCच्या अंतर्जाळीर मेळटा. या अभियानाच्या यशस्वीक वावुरलेल्या संस्थांक गोव्यातर्फेन DCCच्या गवळीक परिशदेतर्फेन आणि अभियानाच्या संचालक मानेस लुई पिंट करूं. आतां गवळी बाप आमकां उद्देशून 2 उतरां उलयता. मगाच्या याजाक भावानो, धार्मीक भयणीनो, भावा भयणीनो, तुमचो उपकार बावडटा ह्या सांजेर सम्याक आराधन करूंक
ताका परगट मान करूंक मागणें करूंक सांगाता मेळ्ळ्या खातीर मागणें करता आसतना आमी एकामेका नव्या सक्तेन भरतांव आनी हेरांतावन आमी सकत घेतांव हाचो विशय आमी मागया आनी देवा आनी पेल्या मदें आमी संबंदांत वाडया म्हणलो त्या विशयांत आमी प्रसंग आयकलो हे फाटलें वरस इयर ऑफ द फॅमिली कुटुंबाचें वरस आज आमी संपयता तरी कुटुंबाची सेवा करचें संपयना आनी आस्तावन नवें वरस मागण्याक समर्पिल्लें वरस आराम करता पाप साहेबान दिल्लो उलो सगळ्या पवित्र सभेंत हें वरस मागण्याक भेटोवन दी जाय आनी मागण्या मारिफात सर बरेपण देवातावन आमी जोडी जाय आनी एकामेकाकी तें पाव जाय आनी देखून हें वरस मागण्याचें वरस जावन समारंभाच्या सांगाता शिकपाचें वरस जावनय आमी वापरया प्रत्येक जावन 1962 तावन 65 इसवे पर्यंत वातिकानान जाल्ली बिस्पांची महासभा वातिकान दुसरी महासभा तातूंत आयिल्लें नवीकरण देवस्तुते विशांत पवित्र सभेच्या सैंब आनी मिसांवा विशांत आनी प्रत्येक जावन देवाच्या उतरा विशांत आनी पवित्र सभेच्या ह्या संवसारांत कितें सकट ताका काम आसा त्या विशयांत सेवे विशयांत आसलीं दस्तावेजां आमी अध्ययन करूंक आमकां उलो दिला पापा साहेबान आनी त्या बाबतींत भारताच्या बिस्पा मंडळीन 35 धाकटे धाकटे बूक तयार केल्यात हे बूक आमी घेवन मंगळा ज्योती मारिफात हे अध्ययन करूंक DSC मट्टार वारड्या मट्टार आनी फिरगजे मट्टार हांव तुमकां उलो दितां हे वरस खंडीत जावन आमचे थंय विशेष मागण्याचे रूस घालच्याक आमी वापरया ह्या वक्ता हांव देव बरें करूं म्हणटा हें सगळें आयचें कार्यक्रम बऱ्या तरान मांडून हाडूंक कुमक केल्ल्या पासत प्रत्येक जावन आमचो डेप्युटी कमिशनर आनी कॉर्पोरेशन मंगळूर कॉर्पोरेशनाचो कमिशनर स्थळीय कॉर्पोरेटर हांणी दिल्ल्या सहकाराक तांचो हांव उपकार बावडटां पुलीस कमिशनर पुलीस डिपार्टमेंट प्रत्येक जावन बंदर पुलीस स्टेशन आनी पांडेश्वर पुलीस स्टेशन आनी ट्राफीक पुलीस ह्या सगळ्या पुलीस सिब्बंदेक म्हजे दिनवास पटयता अधिकाऱ्यांची परवणगी हाडूंक आनी तांचे सवे निरंतर संपर्क दवरलेल्या DSSO PR व मानेस्त रॉय कॅस्टलिनो ताच्या सेवे पासत ताका देव बरें करूं देवाच्या उतराचो नियाळ दिल्ल्या वरकाडी पिरगजचो विगार मानादीक बाब बेजिल वास आमकां मागण्याचो महत्व ताणें शिकयला आमी कित्याक माग जायी कशें माग जायी त्या पवित्र पुस्तकाच्या उतराद्वारे ताणें उल्लेख करून आपुरबायान प्रसंग दिला आमची मनां देवा थंय व्हडल्यान ताका आमी आभारी जावन आसा एपिस्कोपल सिटी वाराडो आनी सिटी वाराडो हांचे विगार वार ह्या वाराड्याचे याजक धार्मीक भाव भयणी फिरगज गवळीक परिशदेचे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी सर्व सांदे आनी सक्कड फिरगजगारांक तांच्या प्रमुख सेवे परसोत आमी उपकारी मन दाखयता ह्या 2 वाराड्यांत हांव आयिल्ल्या सर्व स्वयंसेवकांक गायन पंगडांक वेदी सेवकांक आनी तांकां सर्वांक मुखेलपण दिल्ल्यात समेस्त तांचो आभार मानता भक्तीक स्तुती मांडून हाडलेल्या मंगळ ज्योती केंद्राक आनी कुमक केल्ल्या याजक भावांक म्हजे दिनवास वैजकीय सेवा उदक आशिल्ल्या फादर मुल्लर मेडिकल कॉलेज आस्पत्रेचे डिरेक्टर आडळतदार सिब्बंदीक आमी तांचे मनपूर्वक उपकार बावडटा मिलार जेप्पू कॉर्डेल लॉरेटो इंग्लीश हायस्कुलाचें बँड आनी फादर मुल्लर मेडिकल कॉलेज नर्सिंग कॉलेज हांचें बँड ह्या पंगडांक आनी प्रत्येक जावन ह्या वर्सा हायस्कुलाचीं भुरगीं लॉरेटोन आयिल्ल्या पयले फावटी मेळ्ळ्यान ती आमच्या सांगता हे विशेश ह्या 5 पंगडां खातीर हांव उपकारी मन दाखयतां सक्रामेंताचें वाहन वदक आशिल्ल्यांक आनी ते सुरंगायलेल्या लायट्स सावंड्स शामियाना बसकेचे नितर मांडावळ केल्ल्यांचोय आभार मानता हांगाच्या रुजाई आल्तारीचीं फुलां दिल्ल्या जनरल फ्लावर्साच्या मानेस्त हिलरी फ्रँकी डिकूनाचोय उपकार बावडटा लाईव्ह टेलिकास्टाची मांडावळ गेल्ल्या आनी माध्यमां सहकार दिल्ल्या कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर मंगळूर हाका आनी प्रसार केल्ल्या डिवायन वर्ड TV चॅनल आनी हेर चॅनलांच्या सिब्बंदीचो आनी सांगात दिल्ल्यांचो समेस्त तांचो उपकार बावडटा
सर्व स्वयंसेवकांक आनी तांकां मार्गदर्शन दिल्ल्या पिआरओ मानेस रॉय कॅस्लिनो आनी DSSच्या कॅथोलीक सभा केंद्रीक समितीचो अध्यक्ष श्री ऑल्विन डिसोजा हांकां देव बरें करूं. विशेष करून मिलार आनी रोजाईच्या फिरगेच्या विगारांक फादर आल्फ्रेड पिंटो आनी फादर बॉनवेंचर नाजरेत तांकां सर्व याजकांक हांगाच्या सिस्टरांक धर्म उपाध्यक्षांक गवळी परिशदेच्या सांद्यांक कॉयर मास्टर्स कॉयर पंगडांक मिरण्यामाक कार्यनिर्वहण केल्ल्या समेस्तांक सुरंगरावणी बसकेची मांडावळ नितळाई स्वयंसेवक अशी विविधतेची सेवा दिल्ल्या समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. वाहनां पार्किंग करूंक अवकाश करून दिल्ल्या मिलाग्रेस शिक्षण संस्थ्याक सेंट आयन्स कॉवेंताच्या भयणीक अर्सुला कॉवेंताच्या भयणीक म्हजे दिनवास. आज इनामां घेतिल्ल्यांक उल्हासीत आसतना मादकां विरोध जागृती उपजोवंक कुमक केल्ल्या सर्वांक हांचे मुखेलपण घेतिल्ल्या श्री लुई पिंटो, श्री जॉन डिसिल्वा, श्री रॉय कॅस्लिनो आनी समेस्तांचोय प्रत्येक जावन सर्व कमिशनाची वडोल नांवां सांगली तांच्या डिरेक्टर आनी सिब्बंदीचोय उपकार बावरता. विविध रितीने सेवा आनी सहकार दिल्ल्यांक समेस्तांक हांगा हजर आसल्यांक उपकार बावरतना एका व्यक्तीक हांवें खंडीत विसरूंक जायना. सर्व कार्यक्रमाचे पुरशेवाच्या सरसंगतीक लागशिल्ल्यान मांडावळ घालून कार्यगत करूंक केल्ल्या मुखेलपण घेतिल्ल्या विगार जेराल बापांक मॉन्सिन्योर मॅक्सिम नोरोन हांचो काळजांतावन उपकार बावरता. तुमकां समेस्तांक परत देव बरें करूं म्हणटा आनी समे जेजूची आशिर्वादां मागता. आमी उबे रावया आनी आमोरी म्हणया. समेच्या बडव्यान मरिये बरी खबर हाडली. नमान मरिये कृपेन बरयले सम तुजे संगत आसरे आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फॉल्ट कुसचें जेजू आपले समेची साकन नमान मरिये कृपेन बरयले सम तुजे संगत आसरे आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फॉल्ट कुसचें जेजू आनी देवाचो पूत मनीस जालो. नमान मरिये कृपेन बरयले समी तुजे संगात आसरे आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फॉल्ट कुसचें जेजू भाग्यवंती देवाचे माया मोपासोत विनाती कर. मागया हे समेया बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं जपतान क्रिस्तान मनशापण घेतल्या आमी जण जाल्या ते कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावोशें तुजे कृपा आमकां वत म्हूण मागता. त्याच क्रिस्त तुमच्या अस्मी मारिफाक महिमा बापाक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक देवा केल्या म्हज्या रखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राग सांबाळ सरले आमेन. सरले आत्मे देवाच्या काकवटीन सदां मोगाळ पुता सोबे औंकार मरी आशिर्वादी आमकां भगवन कुर्साचे कृवे आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दायकन कितें घुसपोट गोंदळ करिनाकात. दायकन प्रायवंतांक तशेंच जतन घेयात. स्वयंसेवक आनी दायकन सगळ्यांक मार्गदर्शन करीत म्हणून विनंती करता.
येसुदेवा